होळयेच्या दिसा दोन गटां मदीं जाल्ल्या झगड्याक राजकीय रंग दिवन भाजपान लोकां मदीं भंयाचें वातावरण निर्माण केलां अशें काँग्रेसीचो कलंगूटचो आमदार मायकल लोबोन सांगलां. काँग्रेसीच्या 7 आमदारांनी मुरगांव पुलीस स्टेशनांत येवन कारण नासतना काँग्रेसीच्या कार्यकर्त्यांचेर आरोप घालून तांकां अटक कित्याक केला अशें पुलिसांक विचारलें. तशेंच कारण नासतना अटक केल्ल्या भुरग्यांक सोडिना जाल्यार काँग्रेस खर पावलां उबारतले अशी शिटकावणी काँग्रेसीन दिल्या. इन्सिडंट ऑफ होली जे कितें गाडयेक गाडी लागली म्हणून थिंगा इन्सिडंट स्टार्ट जालो आनी थिंगासून पॉलिटिकल कलर दिल्लो आहा हेका आतां. आनी सगळे व्हडले स्टेट लिडर्स हिंगा ह्या पुलीस स्टेशनार येयले, हॉस्पिटलान म्हणून गेले आनी कितें केलें आनी व्हडलो आबा हे दाखयल्लो आहा. आख्खी एक 500-600 पुलीस हाडून दवरले हिंगा, म्हणजे एक भंय निर्माण दाखोवपाचे प्रयत्न जाला आनी म्हाका दिसता हे खूब रॉंग आहा. This is wrong and they cannot digest that Sankalp Amonkar has won as a MLA of Mormugao constituency. This is not law, this is not as per law. तुमी पयलीं व्हिडियोचेर आहा तांकां एक वेळा कितें एक्शन घेतलें हांव समजुपाक शकता. दुसरे जे व्हिडियोचेर नाच आनी जांचो ह्या इन्सिडंटा कडेन संबंद ना, जस्ट because somebody तांची नांवां घालता, आं हो आसा मरे हाजें नांव घाल, हो संकल्पाक काम केलां मरे हाका लागून संकल्पाक 100 मतां मेळ्ळा मरे ताजें नांव घाल, अशें अशें करून हॅरेसमेंट करप. डायजेस्ट करा मरे पराभव, आयुष्यभर विजयूच मेळटा अशें ना, तें आसपा जाय न्ही. थंय आनी कितें उजो लाय, बॅनरां उजो लाय ताजे आनी कितें लाय, ताका पुलीस स्टेशनाचेर वचचें पडलें आनी थंय पुलीस एक्शनूच घेना.